उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटता वर्गा बलिदान. वरत्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटता वर्गा बलिदान. देवानांका फावो केल्लो दीस ताका सांगली स्तुती सन्मान. मोगमय पसन बल्लो दीस खुशी जाता आमचे धनमान. सर्गीन ताळे मेळून मधुर गीतां गावून सर्गीन ताळे मेळून मधुर गीतां गावून तुका करता बाबा प्रणाम. त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटता वर्गा बलिदान. तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा खातीर काळजांत वर्गा पाठयता. तुज्या दैवीक मोग खातीर आमचे जीवन सगळें वाजयता. तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवून तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवून नवें जिवीत बाबा आशेता. भुरग्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटता वर्गा बलिदान. भाव भयणीनो, आमच्या फिरगस कुटुंबाक आज परत्या संतोषाचो संभ्रमाचो दीस. आमच्या फिरगजेची 17 जाणां नेणटीं भुरगीं आज पयले फावटी जेजू कुमगाराच्या रुपार तांच्या काळजान घेतात. सबार दिसांची तयाराय ताणीं केल्या आनी आज वर्त्या संतोषान उमेदीन ती हांगासर आसात. 17 जाणां भुरगीं आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या वाडा वळींत ही मेळटात आनी भावार्थांत व्हड जावन पवित्र सभेंत मुखेली ती जावंक आसात. तांचे पासत प्रत्येक जावन ह्या मिसा वेळार आमी मागया. तांच्या आवय बापाय पासत मागया. 14 जाणां भुरग्यांचो कुमगार थोड्या कारणाक फाटीं गेला, तांचे पासतूय आमी मागया. आमचे मदें आसा बाप डॉनल्ड लोबो, SVD मेळोचो पाद्र्याब. ताच्या सैऱ्यांच्या भुरग्यांक आज कुमगार तो हांगासर आसा. पाद्र्याबाकी तुमच्या नांवान हांव स्वागत म्हणटा. पाणीराक आज सैरी जावन आयिल्ल्या सर्वांकी स्वागत म्हणया. त्रिएक देवाक आमचे मदें स्वागत करून हें बलिदान आमी सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमच्या पयल्या कुमगाराच्या संतोषांत वाटेली जावंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत. जेजूचो पास्कांचो मिस्तेर नियाळूंक आनी भक्तीपणान संभ्रमूंक एक कुटाम जावन ह्या वेदी भोंवतीक जमल्या. आयची देवस्तुती
जेजू क्रिस्तातय बवार्थान जी येल्यार यथेश फळ दिवंक शकता म्हणलो संदेश दिता. क्रिस्त आमचे संगी जियेता आनी आमी ताचे थंय जियोंकू पेसाडटना ताची मावल्या आमच्या जिवितांत फळां भरीत करून जियोंक ताचो आदार मागया. आज आमी 17 जाणां नेणटी भुरगीं पयले बोटी पवित्र युंकरिस्ता मुखांत जेजूकू आमच्या काळजांनी घेता. जेजूकू भुरग्यांचेर विशेश मोग ताणें ताचे लागीं आयिल्ल्या सर भुरग्यांक आशिर्वादांनी भरले. आज जेजू उंड्या रुपार आमच्या काळजांत वस्ती करूंक येता. आमी जेजू बरी प्रायेन जन्वायेन आनी सदांच ताच्या इश्टगतेन वाडोवन येवच्याक जिविताचो उंडो जावन आसच्या जेजूकू आमच्या आत्म्याचे खण जावन सेवन ह्या संवसारांत वडिलांक तशेंच आमच्या देवाक मांडवली जावन वाडोवन येवंक ताचो आदार मागया म्हूण तुमचे कडेन आमी विनंती करता. भाव भयणीनो, वांजेलाच्या वाचपान जेजू म्हणटा, हांव दाखवल आनी तुमी म्हजे फांटे. म्हजे सांगाता एकवटून रावल्या करीत तुमी कितेंच करूंक शकनात. म्हजे सवय एकवटून रावल्या वरवीं तुमी यथेश्ट फळ दितल्यात. आमी व्हडां येवकरिस्ता मारिफात आमच्या मागण्या मारिफात देवाचें उतर वाचून नियाळन जेजू सवय एकवटून जियेवन आसांव आनी ही नेणटीं भुरगीं आज तावन जेजू सवय लागशिल्लो संबंद मोगाचो बांद सुरू करतात. ताणें सदांच जेजू सांगाता एकवटून रावच्याक, जिवाळ जावन ताणीं बावार्थान जियोवच्याक, सदांच संतोश भरीत जावन आसच्याक, जेजूचो सांगात ताणीं सदांच भोगच्याक, जेजूच्या इश्टागतीन ताज्या सळवळीन ताणीं वाडच्याक आनी तांच्या बावार्थांत ताणीं यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया. जेजू शिवाय आमकां कोणायकी जिवीत ना आनी जेजू शिवाय आमी कितेंच करूंक शकना. तो जेजू आज आमचे कडेन उलयता आसतना ताका आमच्या काळजांत घेवंक आमी तयार जाता आसतना ह्या भुरग्यां खातीर मागता आसतना तांच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमी सर्वां जेजू सोबें एकवटून रावया. सबार फावटी आमच्या अस्कतकाये वरवीं देवातावन आमी पयस गेल्या जावंक पुरो. जेजू सवें मोगाची सळावळ बांदून हाडूंक आमी सलवल्या. देवाची काकुळट मागच्याक एक घडीभर मौन आमी रावया. सोम्या, आमची दिसपट्टी मागणी म्हणून आसतना आलसाय कर, तुजी खुशी करी नासतना तुजो मोग करच्यान आमी चुकल्या. तुका आमी दुखयला देखून आमी तुजे लागचे बोक्सांनी मागता. आवय बापेची उतर आयकनासतना वडिलां बेजाय दिवंक आमच्या शिक्षकान, भाऊ भयणीक, येजाकान, सांगात्यांक, सैरे धैर्यांक आमी दुखयलां. देखून तुजे लागचे बोक्साने मागता. सोम्या, तुवें आमकां क्रिस्ती कुटुंबांत जल्म दिवन बरी आवय बापय आनी बरें कुटुंब दिवन बरें शिकप दिवन साबार देणे आनी नेटयलाय. तरी आमी हे समजनासतना तुका दुखयला. देखून तुजे लागचे बोक्साने मागता.
सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उंचली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सनीच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दुर्वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सुमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकृत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय. हो एकच खऱ्या जिविताचो नियम आमचे जिणेन सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्रात्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयले पत्रांतले वसाप. जे कितें सोम्यालागच्या हांवें घेतला तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या दिसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली आनी म्हळें, ही काळस म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले बोटी ती तुमी पियेतात तितले बोटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले बोटी तुमी हो उंडो करतात आनी काळस पियेतात तितले बोटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतले आहात. देवाचे उतर हे.
आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. मोगाचें न्हू, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातालें तें आमकां येदोळपर्यान उगडापे जावंक ना. पूण तें उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखताल्यांव जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जाताल्यांव म्हूण जाणाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसां लागीं म्हळें, हांव खरी दाखवल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो खातर घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडटा. तुमी जाल्यार हांवें तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांय करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात, उज्यांत घाल लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी येथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मोगाळ पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यानो तुमचे कडेन उलयता हांव. जायत की उलयचें की नाका? आं कशें आसात?
बरी आत गे काल राती न्हीद पडली गी केदळा जाग जाल्ली मदें जाग जावन हांय फटी मारनाकात मदें कितले फावटी उठल्यात बरी न्हीद पडल्या मो उदक आनी पुरो सोमा पिवन आयल्यात मो ब्रेकफास्ट केल्या गे सकाळांनी आज दनपरां जेवतना लेट थोड्यांक जावं दी आज तुमच्या पयल्या कुंभाराचो दीस न्ही सोबीत दिसतात तुमी बरीं दिसतात अपुरबायेचीं भुरगीं दिसतात आनी अशेंच तुमी आसा जे म्हणल्या खातीर इल्लोसो वेळ तुमचे कडेन हांव उलयतां जायत गे आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजूचीं थोडीं उतरां बारी बरीं तुमी म्हजे सांगाता एकवटून रावा आनी हांव तुमचे सांगाता एकवटून रावतां म्हजे शिवाय तुमी कितेंच करूंक शकनात बारी एक सोबीत उतरां आनी हीं उतरां आज जेजून तुमकांच सांगली म्हूण सांगयात आयचो वांजेल आज हांवें केदाळ्या पयल्या कुंभाराच्या दिसा हांवें वांजेल बदलूंचो पूण आज होच वांजेल वाचलो तुमी म्हजे सांगाता एकवटून रावा हांव तुमचे सांगाता एकवटून रावतां म्हजे शिवाय तुमी कितेंच करूंक शकनात म्हजे सवें तुमी एकवटून रावल्यार तुमी यथेश्ट फळ दितात ही उतरां आज जेजूचो तुमकां सांगता हांवें आयचो नियाळ तयार करता आसतना सकाळींच्या मिसा वेळार एक गडीत सांगलें संद्रेमा वयर मनीस गेला गी येद्दोळ संद्रेमा वयर मनीस गेला गी तुमी कोणी गेल्ल्यात गी चंद्रार स्वप्नान म्हणी ना चंद्राचेर मनीस गेला गी ना गेला गी ना गेला गेला 1969 इसवेच्या जुलयच्या 20 तारीखेर पयले फावटी 2 जण चंद्राक गेल्ले तांचें नांव कितें कितें ऑल्ड्रिन आनी आर्मस्ट्रॉंग म्हणून 2 जण बागी ते पयले फावटी चंद्राचेर तांणी पांय दवरचे आनी हे 2 जण चंद्राक गेल्ल्या वेळार तांणी दोगांनी 2 दुसरीं कामां केलीं आर्मस्ट्रॉंग काले करी लागलो पयलें चंद्राचेर ताणें मॅट दवरलें पयलें ताणें मॅट दवरलें पूण ऑल्ड्रीन ताणें दुसऱ्यांचें केलें ताणें कालें केलें म्हळ्यार तो थंय वता आसतना मिसा वेळार भेटोवचो उंडो आनी वायन व्हरून गेल्लो आनी थंयसर चंद्राक देवच्या पयलें ताणें कितें केलें उंडो काडलो आनी वायन कालसींत घालो आनी ताणें आज हांवें वांजेलाचें वाचलें पळय तें वाचप वा तीं उतरां वाचलीं ताचे उपरांत तो वायन पियेलो उंडो ताणें सेवलो तो गांवाक आयिल्ल्या वेळार हांगासर आयिल्ल्या वेळार ताका विचारलें तुवें कालें केलें हांवें उंडो आनी वायन थंयसर अशें भेटयलो आनी हांवें हीं उतरां वाचलीं त्या वेळार ताका ताणें विचारलें कित्या खातीर तुवें तशें केलें ताच्या बदलाक तुवें आर्मस्ट्रॉंगाच्या पयलें तुवें चंद्रार पयलो पांय दवर येता आसलो न्ही हें तुवें कित्याक केलें तवळ तो म्हणलो हांव चंद्राक गेलां जाल्यारय म्हाका संवसाराच्या पवित्र सभे सांगता एकवटून रावोंक जाय आसलें म्हाका जेजू सांगता एकवटून रावोंक जाय आसलें आनी त्या खातीर हांवें तीं उतरां वाचलीं आनी उंडो आनी वायन हांवें भेटयलो व्हडलो विज्ञान न्ही चंद्रागेचें म्हळ्यार कोण आमकां वचोंक जाता तितले सुलभ न्ही तितलो बुदून तितलो हुशार मनीस पूण ताजें चिंता पळया कितल्या अपुरबायेचें हांव थंय चंद्राक गेल्ल्या वेळार म्हाका जेजू सवें आनी म्हाका पवित्र सभे सांगता एकवटून रावोंक जाय आनी त्या खातीर हांवें उंडो आनी वायन थंयसर व्हेल्लो मोगाच्या भुरग्यानो आज
तुमच्या जिणयेंत वर्तो दीस वर्त्या संतोशाचो दीस. भोवशा हाचे पयलें सबार पोटी ह्या दिसाक तुमी आशेवन आशिल्ल्यात कोण ना न्ही ओके. मम्मी डॅडी कुमगाराक येता आसतना तांचो हात धरून येवन तांणी क्रिस्ताची कूड आं करतना तुमी आं केल्लें जावंक पुरो न्ही केल्लें की ना. थोड्यांनी तुमी पाटी येता आसतना मम्मीच्या डॅडीच्या तोंडाक बोटांक घालून म्हाका कुडको दी म्हणून झगडल्यात की ना जावंक पुरो न्ही. आनी भोवशा तुमी तुमचे इतल्या चिंतलें कोण ना. मम्मी डॅडीक आनी व्हडांक मेळटा आमकां कित्याक दिनांत. हांव कास्या फिरगजेंत आशिल्ल्या वेळार एकलो भुरगो आसलो ट्रिस्टन म्हणून. येदाळाय ताणें येवचें कशें म्हणी कुमगार काडून ट्राय करचें. आनी म्हाका वळख आसली विगाराक वळख आसली आमी ताका पाटीन धाडचें आसलें. एक दीस सोयरो पाद्र्या आयिल्लो वशीदा गेलो आमेन म्हणून कुमगार काण गेलो आनी मीच जावन म्हाका म्हणालो तुमी दिनान न्ही आज हांवें काण गेलो म्हणून. तितली मागीर ताच्या पयल्या कुमगारा दिसा गेल्लो हांव ताका बरें मागोवंक आसलें तें घडीत हांवें सांगलें ती उरबा आज तुमच्या जिणयेंत वर्तो दीस. आज आनी मुखार अडकळ ना तुमकां. आज तुमी वर्त्या संतोशान मुखार येवन जेजूक तुमच्या काळजांत घेतल्यात आनी मुखार हर एक पावटी तुमी जेजूक तुमच्या काळजांत घेवंक साध्य आसा. तुमी घेवयात कोणी आडयनात. तुमी येवन कितलेय पावटी हर एका दिसा हर एका आयतारा तुमी जेजूक येवन तुमच्या काळजांत चवयात. आतां म्हजें एक सवाल तुमकां हाजे पयलें आयलां जावंक पुरो. जेजू सरतना ताका क्राय कितली. जेजू सरतना ताका सादारण एक प्राय कितली 33 वर्सां न्ही. आतां जेजू सरच्या की आदल्या दिसा ताणें हो येवकरिस्त घडलो न्ही ओके. आतां तर जेजू 33 वर्सांचो म्हळ्यार सादारण एक म्हणजे तितलो मोठो लांब आनी आसलो म्हण चिंत्या जायत गे. आतां त्या व्हडल्या जेजू न्हू आमच्या येदे देशांच्या काळजांत येवंक साध्य आसाय जाताय तें. एक दीस तुमच्या तसले एका भुरग्यान ताच्या डॅडी कडेन विचारलें गे डॅडी जेजूक येवकरिस्त घडतना प्राय कितली 33 वर्सां पुता. तर त्या व्हडल्या जेजू न्हू म्हज्या येदेच्या भुरग्याच्या काळजांत येवंक साध्य आसाय. ताजो डॅडी बारी हुशार बरो बोवाडती बरो कातोलीक. ताणें कितें जाप दिली कोताय पुता जेजूक सगळें साध्य. जेजूक असाध्य म्हणलें कांयच ना. जेजूक असाध्य म्हणलें कांयच ना. ताणें थोंट्यांक सल अशें केलें. दर्यो सागोर ताणें शांत केले. पिडेस्तांक गूण केली. देंवचार धांवडयले. मरण पावुल्ल्यांक सयत ताणें जिवंत उठयलें. तर तें सगळें केल्ल्या जेजूक तुज्या ल्हान भुरग्याच्या काळजांत कुमगाराच्या रुपार येवंक असाध्य न्हय. जेजूक येवंक साध्य. मोगाच्या भुरग्यानो आज जेजूक तुमी त्या ल्हान कुमगाराच्या रुपार सेवतल्यात. जेजूनच म्हणलें हे म्हजें मांस आनी हे म्हजें रगत. हे म्हजें मांस आनी हें रगत. जेजू फटी मारीत गी. जेजू फटी मारीत गी. जेजूक फटी मारची गरज आसा गी. जेजूक आमची गरज आसा गी. आमकां जेजूची गरज आसा. थोडे फावटी फटी मारतात आपणाचें कितेंय बरें जावच्या खातीर मनीस फटी मारता पूण देव फटी मारता गी. जेजून हे म्हजें मांस हे म्हजें रगत. कोण म्हजें मांस खाता कोण म्हजें रगत पियेता तो सासनाक जियेतलो तो मोरचो ना म्हूण जेजून सांगलां. जेजू फटी मारीत गी. ताका फटी मारची गरज आसा गी. सतेवंत देव तो सतेवंत देव. तशें जाल्ल्यान त्या उंड्या आनी वायनांत पाद्र्याबान त्या मिसा वेळार उंडो आनी वायन त्या आल्तारीर भेटयत आसतना ह्या संवसारांतलें दिसपट्टें व्हडलें अजाप हर एका मिसा वेळार जावचें
वर्तें अजाप कलिंग म्हळ्यार आमी भेटयल्लो तो उंडो आनी वायन जेजू ताच्या मांसांत आनी रक्तांत बदलिता आनी आमच्या आत्म्याचें खाण आनी पिवण जावन दिता. आमी क्रिस्तांवची कातोलीक क्रिस्तांव आमी भागी कित्याक म्हळ्यार उरल्या खंयच्याय धर्मांत असलें भाग ना, खंयच्याय धर्मान ना. मुसलमान मस्जिदीक येतात, देवाचें बेसांव घेवन फाटीं वेतात. हिंदुवांची देवळाक वेतात, कितें काणून फाटीं येतात? कितें काणून? व्हडान जाप दिया. कितें काणून फाटीं येतात? प्रसादा. आमकां बेसांव न्ही, प्रसादा न्ही, आमकां कितें मेळटा? जेजू मेळटा. हर एक फावटी मिसाक येवन मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना जेजू आमचे थंय येता. बेसांव मात्र न्ही, प्रसादा न्ही, आमचो देवूच आमचे थंय येवन बिडार करता. जेजू म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता एकवटून रावतलो आनी तुमी म्हजे सांगाता एकवटून रावा. आतां आमी आज पयले फावटी तुमी कुमगार सेवतात. हो कुमगार सेविल्ल्या वरवीं आमचे थंय कितें जाता, कसली बदलावण जाता? भुरग्यांनो आयका, बरें करून आयका. आमचे थंय तुमचे थंय प्रत्येक जावन आसताव न्हू इल्ली बदलावण. पयल्यान पयलें जेजू तुमच्या आत्म्याचें खाण जावन तुमचे थंय येता. आमचे थंय ही कूड आसा न्ही, कूड आसा. आतां ही कूड पसच्याक आमी कालें करता, ही कूड पसच्या खातीर कालें करता. हां, आमी खाण पिवन चवता न्ही. ब्रेकफास्ट केल्या गे आज, दनपारां जेवूंक गी, रातीन जेवीचे गी. एक हप्तो जेविनातल्यार उदक पियनातल्यार कालें जाता? मॉर्च्युअरी गरजे पडटा न्ही, वय की न्ही? पळय, उडास दवरा भुरग्यांनो. आमचे थंय एक आत्मो आसा. हो आत्मो कोणाचो जीव? देवाचो जीव. आनी तो देवाचो जीव कोणें पोसूंक जाय? देवान पोसूंक जाय. आनी त्या खातीर देवानच दिवचें आमच्या आत्म्याचें खाण येवकरिस्त. तो उंडो आनी वायन येवकरिस्तांत कुमगारांत आमी सेविल्ल्या वरवीं आमचो आत्मो जिवाळ उरता. तशें जाल्ल्यान अप्रूप मिसाकेचें, अप्रूप कुमगार काण गेल्यार हप्त्याक एक फावटी जेवल्ल्या बरें जाता. हप्त्याक एक फावटी जेवल्यार आमकां जीव उरोवंक साध्य आसाय? दिसाक 3 फावटी आमी पुणी जेवीचे न्ही. तशेंच हर एका दिसा उणें म्हळ्यार एका हप्त्याक एक फावटी आयतारा मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवंक जाय आनी भावार्थान बरवशान जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेवंक जाय. पयलें जरी आमच्या आत्म्याचें पोशण करूंक. दुसरें आमी येवकरिस्तांत, म्हाका आयकचें हांगा डॅल्विन तिसून पळयता ना, हांगाच आयकचें गे. हां, आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेतिल्ल्या वरवीं आमी सासनाक जियेतल्या. सासनाक जियोवचें म्हळ्यार आमकां मरण आसा गी, आमच्या कुडीक मरण आसा, पूण आमच्या आत्म्याक मरण ना. कित्याक आत्मो देवान रचुल्लो आनी तो देव आमचो आत्मो सासनाक ताजे सांगाता जियोवंक फावो करता. आनी त्या खातीर आमी कालें करूंक जाय. आमी कुमगार येवकरिस्त केदाळाय काणूंक जाय. आनी तेंय आमकां क्रिस्तांवांक मात्र भाग. आमी पातयेता, आमी देवा सवें सासनाक जियेता. आमी देवा सवें सासनाक जियेचें जाल्यार आमच्या आत्म्याचो पोस करून जेजून सांगलां कोण म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, तो सासनाक जियेतलो, तो मोरचो ना. जेजूचीं उतरां न्ही, जेजूचीं उतरां. आनी त्या उतरांचेर आमी पातयेवचें, जेजूक आमच्या काळजांत घेवचें आनी सासनाक आमी जियोवचें. आमी जेजू संगी एकवटून रावोंक जाय. आसतावन तुमचें जिवन जेजू सांगता. तुमकां तुमचे फ्रेंड्स आसात, तुमचे काजन्स आसूंक पुरो, भाव भयणी आसात, आवय बापूय आसात, मस्त जाणां आसात, पूण तांच्याकी व्हरतो
एकलो आसतावन तुमचे सांगता दीस रात सकाळी संजेर न्हिदोन आसतना जाग्या आसतना संतोशान आसतना बेजारायन आसतना हर एका घडये शिकतना खेळटाना हर एका घडये तुमचे सांगता आसतलो जेजू येदोळी तुमचे सांगता आसलो तो. पूण आतां एका विशेष तरान कुंभाराच्या रुपार तुमचे तें आसा. तशें जाल्यार आज तावन केदाळे उडासान दवरा केदाळे उडासान दवरा. जेजू तुमचे थंय तुमच्या मुखल्यान तुमच्या फाटल्यान तुमच्या दाव्याक तुमच्या उजव्याक आसता. केदाळे आसा उडास दवरा. बेजार जाल्ल्या वेळार जेजू कडेन उलया. बेन दिसलेल्या वेळार जेजू कडेन उलया. संतोश जाल्ल्या वेळार जेजू कडेन उलया. धादोसकाय जाल्ल्या वेळार जेजू कडेन उलया. कशें तुमी तुमच्या फ्रेंड्सां कडेन आवय बापाय कडेन पुरो तुमच्या जिणयेचें सांगतात तशें जेजू कडेन त्या इश्टगतीन तुमी वाडोवंक जाय. आतां जेजू तुमच्या काळजांत येता आसतना आमचें काळीज कशें आसोवंक जाय कशें आसोवंक जाय कशें आसोवंक जाय नितळ आसोवंक जाय न्ही. आमच्या घरा कोणी सैरी आनी येवंक आसा जाल्यार आमी कालें करता हां घर नितळ करता न्ही. कालें संभ्रमणी आसल्यार घर आनी पुरा नितळ करता सैरी. आज जेजू तुमचो सोयरो जावन येता तुमच्या काळजांत आनी जेजून तुमच्या काळजांत सदांच रावचे जाल्यार काळजांत कितें आसोवंक जाय नितळ आसोवंक जाय. मत कितें आसोवंक जाय नितळ आसोवंक जाय. कूड कशी आसोवंक जाय नितळ आसोवंक जाय. कित्याक आमी अळे थंयसर ताका काले म्हणटात ताबेरनाकल म्हणटात न्ही. त्या ताबेरनाकलांत कितें आसा जेजू आसा न्ही. आज तोच जेजू आमच्या काळजांत येता जाल्यान आमचें काळीज कितें जाता आमचें काळीज कितें जाता ताबेरनाकल जाता. आमचें काळीज इगर्ज जाता. आमचें काळीज देवाळ जाता. तशें जाल्यार आमचें काळीज आमी नितळ दवरूंक जाय. आमच्या काळजांत बरीं बोगणां राग हगें फारीकपणू दुसऱ्या वयच्यान तशें न्हय. आमची मत नितळ आसोवंक जाय. बरीं चिंतनां बऱ्यो आलोचन्यो बऱ्यो संगती आमची कूड नितळ आमी दवरूंक जाय. आनी त्या वेळार जेजू आमचे थंय येता आमचे थंय रावता आनी आमकां सगळें बरें करता. आमकां एक आपुरबायेची वाट आसा. आमचें मन आमचें काळीज नितळ दवरूंक कुमसार जावचें. आतां पोर तुमी ब्रेस्तारा तुमचें पयलें कुमसार जाल्यात न्हू आनी हर एका म्हयन्यांत आनी केदाळा तुमी तुमचें काळीज तुमचो आत्मो वा खंयच्याय तरान तुमकांच मेळ्ळें केलां जेजूक तुमचे थंय येवन रावोंक कस जाता म्हण तुमकां बगता त्या वेळार वचून कुमसार जावंक जाय. कुमसार केदाळा जावंक साध्य आसा तवळ कुमसार जावचें आनी आमी कितेंय पातकां केल्लीं आसात त्या वेळार जेजून आमचे थंय येवन रावच्या खातीर आमी तवळ कुमसार जावंक आसा. सदां मागणी करूंक आसात उडासा मो हां नाजाल्यार मागणी मागीर गुड्याक येतात वय देराळा कट्टे येतात गुडो सोडून न्ही. मागणी केदाळय म्हणोकात सकाळीं आनी सांजेर. म्हयन्याक एक फावटी हांगासर कुमसारां आसतलीं. तुमकां कुमसाराची रीत ती अभ्यास जावच्या खातीर चुकोवचें न्हय. मागणी करन आयताराचें मीस कळोवंक ना आनी आयताराचें मीस कळ्ळ्यार व्हड पातक जाता. जायत गी कायदो आयताराचो ऑगस्ट 15 तारखेर नतला फेस्ताक अशें हर एक आयतारा ऑगस्ट 15 नतला फेस्ताक आमी कायद्याचें तें मीस भेटोवंकूच आसा. आज तावन तुमी ल्हान भुरगीं न्ही. आज तावन तुमी व्हड पवित्र सभेचे तुमी संपूर्ण सांदे. तशें जाल्यार मिसाच्या बलिदानाक येवचें पवित्र सभेचे देवाचे सगळे कायदे तुमी पाळूंक आसात आनी ह्या तरान तुमी वाडोवन हेजे आमचे फिरगजेंत पाणीर फिरगजेंत तुमी बरीं भुरगीं जावन मुखार बरीं तरणाटीं जावन आनी मुखार व्हड जाल्ल्या उपरांत तुमच्या पैकी थोड्यांनी बरें पाद्र्याप जावंक थोड्यांनी बरीं सिस्टरां जावंक आनी कोण काजर जाता तांणी बरें करून काजर जावंक म्हळ्यार फंक्शन न्ही काजराचें जिवीत बरें करून जिवन ह्या फिरगजेक तुमी नांव हाडूंक जाय म्हणून आमची आशा. मोगाच्या बाबा भयणीनो आवय बापायनो तुमकां 2 उतरां. आतां फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव आनी ताच्या पयलें तुमच्या भुरग्यांच्या पयल्या कुमगारा खातीर मस्त तुमी सॅक्रिफीस केला. हर एका दिसा
भुरग्यांक तुमी 9 पयले हांगा जर पायतल्यात 12 सवाय 12 12:30 कितले बोटी दोतोन जावन तुमी आपूण हर एका की तुमचो सहकार बरो आसा आनी म्हाका कळीत आसा तुमी ह्या भुरग्यांक संतोश दिवचे खातीर ह्या दिसांनी एक बरें कार्यक्रम मांडून हाडलां. थोड्यांचे आज, थोड्यांचे ह्या हप्त्यान, थोड्यांचे येवच्या आयतारा कार्यक्रम. उडास दवरा, तितल्यान संपना, तितल्यार अखेर जायना, तितल्यार सुरू जाता. आज सुरू जाता, आज सुरू जाता. तुमची जबाबदारी चडटा. जबाबदारी कितें म्हळ्यार ह्या भुरग्यांक तुमी बरी देख दिवंक आसा. तुमचें जीवन, तुमचो संबंध ह्या भुरग्यांक एक देख जायचें. तुमी मागणें करचें, त्या भुरग्यांनी पळयचें. तुमी मिसाक येवचें, त्या भुरग्यांनी पळयचें. तुमी कुमसार जावचें, त्या भुरग्यांनी पळयचें. तुमी सत उलोवचें, नितीन जियोवचें, दुसऱ्यांक कुमक करची, बरी क्रिस्तांवजिणी जियोवची, ह्या भुरग्यांनी पळयचें. जरी तरी तुमी तोंडान सांगतात, तुमच्या जिणयेन करिनात, तीं भुरगीं घुस्पटतलीं. मम्मी सांगता पूण ती करिना, डॅडी अशें कर म्हूण सांगता, तो करिना, तर कितें गजल? त्या दळा भुरग्यांक दुसरो संदेश येता. ना, तुमची जिणी आरशा बरी ह्या भुरग्यांक जावंक जाय, आदर्श. आनी ह्या भुरग्यांक इस्कॉलाचें शिकप बरें करून तुमी दितात, म्हाका कळीत आसा. मस्त प्रयत्न करतात तुमी. त्याच रितीन तांकां बावार्थान व्हड करूंक प्रयत्न करा. आनी अशें तुमची जबाबदारी इतल्यार अखेर जाली म्हूण न्ही, जबाबदारी चडली म्हूण चिंता. तुमचीं घरां मागण्याचीं घरां, तुमचीं घरां मोगाचीं घरां, तुमचें कुटुंब भोगसाणेचें कुटुंब, तुमचें कुटुंब देवाचें हाजरपण बगचें कुटुंब अशें तुमी मांडून हाडलें जाल्यार सगळें बरें जाता. बुनयाद बरी जाली, काटवणा पापी बरें जाता. ह्या भुरग्यांक तुमी आतां सुरू केल्या बरी बुनयाद घालूंक, ही बरी बुनयाद मुंदरशिया आनी एक दीस ह्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावं दी. तुमचे खातीर आनी ह्या तुमच्या त्या भुरग्यां खातीर आमी सगळीं मागता. आनी जेजूच्या सांगातपणांत आनी ह्या भुरग्यांतय जेजू आयिल्ल्या वरवीं तुमच्या सर्वांच्या कुटुंबांत बेसांव येवं दी आनी सगळें बरें जावं दी म्हणून आमची आशा. बाबा भयणीनो, आज आमी बाबार्थाची उच्चारणी दुसऱ्या तरान आमी करतले. हांव सवालां जापी आमी आमच्या पवित्र स्नाना वेळार केल्ल्यो बसावण्यो, पास्काच्या राती आमी केल्ली बसावणी, ही भुरगीं आज परत करतलीं. आमी तांच्या सांगात मेळोवन ज्यो बसावण्यो नव्यान करा. भुरगीं एकामेका वाती पाशार करा आनी पेटया. Listen, listen, we are not. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू सांगाता नव्या जिणयेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां निकेपिली. आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाट करना. कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा साकरी करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसावण्यो आतां नव्यान करया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगा, सैतानाक तुमी पाट करतात मो आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाट करतात मो आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक पाट करतात मो. सर पदवेदारा देवा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात मो. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत अंकवर मरयेतावन जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो, बापाच्या उजव्याक बसला. ही आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात मो. बापा आनी पुतांतावन उपजल्ल्या जीव दिणाऱ्या पवित्रत्म्याक तुमी सत मानतात मो. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात मो.
हो आमचो बोवार्थ, होचो पवित्र सभेचो बोवार्थ तो उचारूंक आमकां अभिमान आनी वडवीक भोगता. आमेन. आतां आमच्यो गरजो, आमची मागणी बोवार्थाच्या प्रार्थना मारिफात आमी सर्गींच्या बापा समोर दवरया. वाती पालवयात आनी थंय शेल्फान भितर दवरा. वाती कंतारांचे बूक दवरतात पळय थंय भितर दवरात. आमच्या पापा साहेबाक, गवली बाप, याजक आनी धर्मीक भावा भयणीक बवर्त शिकोवच्या मिसावांक नेमला आसता. तांणी पवित्र सभेन खऱ्या मापान जिवंत क्रिस्ताक पासारूंक आनी तांच्या बवर्तीचे देख आमी पाळूंक आमकां फावो जायशी कृपा मागया. आमची जबाब, बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या देशा खातीर आमी मागता. विंचून आयिल्ले सर मुखेल्यांनी तशा अधिकाऱ्यांनी देशाच्या प्रजेच्या बरेपणा खातीर तशेंच देशाच्या अभिवृद्धी खातीर जात मात धर्म लेखी नासतना वावरूंक तुजो आदार लाभाचो कर म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज पयले पटी क्रिस्त प्रसाद घेवन चिपाक आमकां मेळ्ळा. आमी जेजूचो मोग करूंक तेजे बरीशे गुणांनी वाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. पिढे वरवीं उत्तर प्राये वरवीं कश्टांच्या आमच्या भावा भयणी तांचे कश्ट सोसूंक तुज्या कृपेचो आदार बोल आनी सोंसणीकाय लाभय म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या डॅडी मम्मीनी आमकां जल्म दिवन मोगान वागयला, शेगून नटयला, तांकां तुजे बेसाव लाभय म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज आमी पयले फावटी पळयत येवंक दिसता जेजूची कूड आनी रगत सेवंक आयती जाल्यार आसता. जेजूक मोगान आनी भक्तीपणान सदांच स्विकार करूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमकां आयचे दिसाक तयार केल्या आमच्या मोगाल विगाराक सिस्टरीक दुतोन शिकयल्या सर्वांक तुजे बेसांव लाभय. तांच्या मुखल्या जिणेंत सर बरेपण फावो कर म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बापा आमी आवय बापाय आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. भुरग्याचे देणे आमकां दिल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या भुरग्याक तुज्या मोगान तशें देवबिरांतें वागोवंक, तांकां बरी देख दिवंक, तशें तुज्या खुशे प्रकार तांकां व्हड करूंक तुजी कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मौनपणी आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. प्रत्येक जावन ह्या नेणट्या भुरग्यां पासत ल्हान मागणें आमच्या काळजांत तावनूच सर्गींच्या बापाक आमी भेटया. काकुळदारा बापा, बापाय सारक्या मोगान आनी बोवाळटान आमच्यो गरजो आमचे काळजाचे अथरेग आमी तुजे समोर दवरल्यात. तुका आमी अर्गां दिता आमच्या फिरगजेच्या ह्या नेणट्या भुरग्यां पासत. आज पयले फावटी जेजूक तुज्या पुताक येवकरिस्तांत कुमगारान तांच्या काळजांत घेवंक वर्त्या उर्बेन संतोशान ती हांगासर आसात. ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या भुरग्यांच्या वाडावळींत तांच्या आवय बापायचो मोग
मार्गदर्शन बरी देख तांकां मेळूं. तुज्या पुताच्या इश्टगतींत हीं भुरगीं वाडून येवं. गुणांनी शुगुणांनी तीं सोबूं प्रेंकन शिकोवन तुका आनी तांच्या आवय बापायक आनी सगळ्यांक मानवलीं जावन वाडोवन येवं. हांचे सांगात आनी 14 जाणां भुरग्यांक मुखल्या दिसांनी कुमगार जाता आसतना त्या भुरग्यांचेरय आनी सर भुरग्यांच्या आवय बापायचेर तांच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर तुजें आशिर्वादान घाल. ही सर मागणी तुका आमी भेटयता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
भयणीनो भुरग्यानो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे मैमेक आमच्या नेट्या पवित्र विचारावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापा जेजू खरी दाखवल आनी आमी तिचे फांटे हो आमचे मदें ताणें उपजायिल्लो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची कालती बेटोवणी तुका मानो आनी आमच्यो हर दिसाच्यो सालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. सर्वेस्पोर तू सर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. भुरग्यानो हांगासर आतां थोड्याच वेळान तें अजाप जाता. हो उंडो आनी हो वायन आमी बेटोवचो जेजू ताज्या मासा रक्तान बदलून आमच्या आत्म्याचें खाण पिवन जावन तो आमकां दिता. भक्तीपणान आमी हातूंत भाग घेवया. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जरे तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करा.
Bavartaso good purgatoria. Sumya Jesu तुझे मरण आम्ही सवरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही भरगडता तुझ्या येण्यान सौम्या जेसू बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत असो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवा मोरये देवाचे माये संगती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सव काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गट जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर. ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान त्रेकतिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्याय तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी, एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवें आसो. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काढतेले आमची गागृत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढते
आमचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो भुरग्यानो पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराचें आनी आमचें पाप काडटा. ह्या नेणट्या भुरग्यांच्या काळजांत तांच्या आत्म्याचें खाण सासणीक जिणयेचें खाण जावन तो येता. तीं आनी तांचे सवें आमी सर्व सुभागी. सुम्यान तुमचे पुत्रांचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तुका सेवूंक जायते दीस जावन आमी अत्रगान राखून आसल्या. ती बागी घडी आतां उदेल्या. कुंभारा रुपार पयले फावटी आमच्या थंय तूं येताय. संतोशान तुका आमी स्वागत करता. ये जेजू ये, तुज्या येण्यान आमकां दादोस कर. तुज्या बेसावान आमकां बर. तुजे कृपेन आमचें जिवीत सफल कर. स्वागत जेजू, स्वागत तुका. मोजे आशेवन आसा काळीज मोजे लालेवन आसा ये जेजू सेमच्या तुका ये वेगी भुगता बैयेन्यान तुज्या काळीज मोजे आशेवन आसा काळीज मोजे लालेवन आसा ये जेजू सेमच्या तुका ये वेगी भुगता बैयेन्यान तुज्या Buksun pat kameni soru divun posta काळक्या अंधकारारी दिवो साबून येताय संसारी पळणारी बरवो सोमोजो जाताय ये वेगी हांव मोग तुजो करता काळीज मोजे आशेवन आसा काळीज मोजे लालेवन आसा
जाऊन येताय आत्म्यान बिडार करताय सगळो सुका देताय भूक म्हजी तूं थांबयताय बावडो कसो हांव तुजो उपकार काळीज म्हजी अशेव नासा काळीज म्हजी लालेव नासा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या बुकसून पातका मेळी सरव दिवन पोसताय काळक्यात करारी दिवो जाऊन येताय संसारी पळणारी बळवो सोमोसो जाताय ये वेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजे अशेव नासा काळीज म्हजे लालेव नासा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या मोग तुझो बघून काळीज कायतांगया सर्गीच्या कानान दैवीक तुझ्या दिन्यान जीवन जलां पावन मुंडो सावून येताय आत्म्यान बिडार करताय सगळो सुका देताय भूक म्हजी तूं दाबयताय बावडो कसो हांव तुजो उपकार काळीज म्हजी अशीव नासा काळीज म्हजी लालेव नासा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या काळीज म्हजी अशीव नासा काळीज म्हजी लालेव नासा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या
प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियों. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरों. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक आमी दिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ह्या हप्त्यांतली मिसां सोमारा सकाळीं घरचाल मांग दिता संदीप डिसोजा. मंगळारा अर्गान जावन दिता क्रिस्टिन पेरेरा. तशेंच देवादीन फिलिक्स आनी रोजी डिसोजाच्या आत्म्याक. बुधवारा अर्गान जावन दिता विन्सेंट शांती फिरावो. देवादीन अलायस कुटिनोच्या आत्म्याक. ब्रेस्तारा अर्गान जावन दिता पियुस राजेश डिसोजा. देवादीन हेलेन डिसोजा आनी घरच्या आल्मांक दिता मनोज डिसोजा. शुक्रारा अर्गान जावन दिता किरण सोनिया सुवारीस. घरच्या आल्मांक लॅन्सी डिसोजा आनी कुटुंबाची. शनवारा अर्गान जावन दिता इमानी डेलिशा कुटिना. तशेंच देवादीन फ्रँकी डिसोजाच्या आत्म्याक. संजेची मिसर्गान जावन दितात नंदीप जसिंता डिसोजा. येवच्या आयतारा सकाळींचे मीस फिर्गस याजकान फिर्गस कुटुंबा खातीर भेटोवचें. दुसरे मीस सर्गान जावन दितात आशेल डिसोजा, पीटर प्रेसिल्ला मोंतेरो, प्रिशल रॉड्रिगस, ऑजवर्ल्ड प्रमिता रॉड्रिगस, जॉयल स्वर्णा पिंटो, आयवन पिंटो, शांती डिसोजा, खुशी मेरी डिसोजा, निहाल डिसोजा, क्लेविन क्लिटस लोबो, प्रवीण मरीना लोबो. तशेंच घरच्या आल्मांक दिता निहाल डिसोजा आनी देवादीन सुनील आल्मेडाच्या आत्म्या पासत. आदल्या आयतारा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 18,030 18,037 रुपीज तुमकां देव बरें करूं. येवच्या आयताराच्या 7 वरांच्या मिसाची देवसुती कातोलीक सभेच्या सांद्यांनी चलोवन व्हरची. शनवारा इगज नितळ करची सेवा तांणी दिवची. काल इगज नितळ केल्ली अर्सुलायन फ्रांसिस्कन लायक संघटन ओफला तांच्या सांद्यांनी सकाळींची देवसुती तांणी चलोवन व्हेल्ली. तांकां देव बरें करूं. बुधवारा आमी माय म्हयनो आरंभ करता. मरिये मायेक समर्पण दिल्लो म्हयनो तो घरांनी तेर्साचें भक्तीपण जिवाळ दवरूंक उलो दिता. इगर्जेंत सगळ्या म्हयन्यांत मिसाच्या 15 मिनटां पयलें तेर्साचें भक्तीपण आसतलें. बुधवारा सांजुजे कामेल्याचें फेस्त वावरड्यां पासत सर तरांचे वावर करतल्यां पासत दीस कुलीच्या कामां पासत आमच्या फिरगजीची मस्त जाणां दीस कुलीचें तशेंच आस्पत्र्यांनी कामां करतात तांचे खातीर आमी प्रत्येक जावन मागया. शुक्रारा 3 तारीखेर आपोस्तल जाकोब आनी फिलिपाचें फेस्त पवित्र सभा संभ्रमता. आमच्या फिरगजीच्या नाडार वाड्याच्या श्रीमान ऑल्विन चार्ल्स डिसोजा आनी जॅनेट कुलासो हांचो पूत क्लेविन जेसन डिसोजा कार्मेलीत मेळांत आपल्यो पयल्यो आंगवण्यो मेयाच्या 1 तारीखेर करता. ताचे खातीर आमी प्रत्येक जावन मागया. तशेंच ताच्या आवय बापाय खातीरय ऑल्विन आनी जॅनेटाक क्लेविन एकलोच पूत जाल्यारय तो कार्मेलीत मेळाक वेता आसतना आवय बापायनी कुशेन ताका ओपून दिला. तांचे खातीर आमी प्रत्येक जावन मागया. आनी क्लेविनाच्या मुखल्या तरबेती वेळार सर्वेस्पर देव ताका सांबाळूं दी. जेजू ताका सांगात दिवं दी आनी पवित्र आत्मो ताका पवित्रपणी राखून व्हरून दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन बुधवारा ताचे खातीर आमी मागचें. वाड्या जमोत्यो मंजनाडी वाड्यांत आज सांजेर 4:30 वॉल्टर डिसोजाच्या घरा, मोंटेपदा वाड्यान 4 वरार पियुस डिसोजाच्या घरा, वलाविना हळ्ळी पयल्या वाड्यांत
जॉन डिसोजाच्या घरा. ह्या हप्त्यांत साक्रिस्ती पटल्या ते आमच्या योजनाक आयिल्लें दान. सिसिलिया डिसोजा इगर्जे पयलो वाडो 10,000, जॉन विक्टर फेर्नांडीस इगर्जे दुसरो वाडो 5,000, विल्फ्रेड डिसोजा बगांबिला दुसरो वाडो 10,000, जोझफ मेरी इगर्जे पयलो वाडो 3,000. नांव नाका म्हूण बगांबिला वाड्याच्या एका कुटुंबान 4,600. लॅन्सी डिसोजा आनी कुटाम इगर्जे दुसरो वाडो वेलंकनी माय वाडो 25,000. रोशन रॉड्रिगस तिबलेपदा वाडो 5,000. ग्रेसी डिसोजा इगर्जे दुसरो वाडो 10,000. ह्या सरदानींक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रिएक देवाचीं आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर प्रत्येक जावन हांव मागतां. मोगाचेनो, आज आमच्या फिरगजेन पयलो कुमगार. आमच्या फिरगजेचीं 17 जाणां भुरग्यांनी आज पयले फावटी जेजूक तांच्या काळजांत कुमगाराच्या रुपार सेवला. आमकां फिरगजेक व्हडल्या संतोशाचो आनी संभ्रमाचो दीस. तुमच्या सर्वांच्या नांवान ह्या 17 जाणां भुरग्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां, उल्हास पाठयतां, कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आनी तांचें मुखलें जीवन जेजू सांगता बरें जावं दी, संतोश भरीत जावं दी. हीं भुरगीं सर तरान आमच्या फिरगजेचे परजळ आनी नेकेत्रां जावं दी म्हणून म्हजी आशा. आमी सगळीं ह्या भुरग्यांक एक फावटी ताळयो पेटोवन अभिनंदन पाठया. आनी तशेंच तांच्या आवय बापायक वडिलांकी आमी उल्हास पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या सहकाराक ह्या भुरग्यांक एका म्हयन्यांत हांव आमी दोतोन चलोवन व्हरतले. हांव सकाळीं 9 तावन 12, सवाय 12, 12:30 म्हणसर. आनी खंयच्याय आवय बापायन केदाळाय कांय दूर सरलें वा दुसऱ्या तरान मन केल्लें ना. खुशेन हर एक फावटी भुरग्यांक हाडन तुमी सहकार दितल्यात आनी आयचें हें कार्य बऱ्या तरान जावंक तुमी आदार दिला. आवय बापायक प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या भुरग्यां मारिफात तुमच्या कुटुंबांत आनीकय चड आशिर्वादां देवून येवं दी म्हणून हांव प्रत्येक जावन आशेतां आनी मागतां. आज हांगासर आल्तारीक वाजां करूंक फुलां दान दिल्लीं आसात. एकलो चरको रिन्स्टन ताच्या आवय बापायनी तांकां प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हीं फुलां हांगासर वाजां करून सजयल्ल्या सिस्टर जस्टीन आनी सिस्टर फ्लाविया तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर तरान कुमक केल्ल्यांक हांव प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. आतां भुरग्यांनी अर्गां उपकार आठोवचें, उतरां सांगचीं आसात ताका भुरग्यान मुखार येवचें. दीस हो आयचो संतोशाचो, आमच्या पयल्या कुमगाराचो. जेजूक आमच्या काळजांत घेवचो, मोगाळ इश्टांक स्वागत करचो. अर्गान तुका जेजू मुजा, घे तूं आमकां गोपान तुज्या. मोगाचेनो, आमच्या पयल्या कुमगाराच्या ह्या बागी दिसा आमकां कुमक केल्ल्या सर्वांचो आमी उपकार बावडटा. पयल्या सुवातेर हो दीस फोव केल्ल्या धन्या देवाचो, आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू सोम्याचो आनी आमची शारोतेरी मेर्सीर मायेचो उपकार बावडटाना तांची ससाय आनी बेसांवां आमचेर मागता. आमच्या मोगाळ विगर बापाक सिस्टरीक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. तांणी आमची जतन घेतल्या, आमकां मोगान तरबेत केला, आमकां क्रिस्पसत वांटला. आमच्या टिचरीचो आमी उपकार मानता. सबार ते पातावर तांणी आमकां क्रिस्तांव शिक्षण दिला. देवाचो भोग करूंक आनी जेजू बरी जियोंक आमकां शिकयला. आमच्या मोगाळ पापा मम्मीक आमी सदांच आभार. तांणी आमकां मोगान वागयला, शेगून आनी नेटयला. आमच्या संतोशाक आनी आयच्या संभ्रमाक तिस कराड आनी तुमकां पयल्या कुमगाराचो संभ्रम सोबीत रितीन चलोवंक कुमक केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक.
आमकां बेसांव दिया आनी आमचे बसत बागा. देव बरें करूंक. मगाच्यान आमच्या फिरगत फांत्यार एक मरण जालां IV वेगस पट्टोरी वाड्याची 67 वर्सां प्राय पतीन विक्टर वेगस हाची आज सांजेर मरणाची रीत हांगासर जातली. 4 वरांचेर मरण हांगासर हाडटले. तांच्या घरा वचूंक मस्त वाट बरी ना. तशें जाल्ल्यान मोर्गातावन मरण हांगासर 4 वरां हाडटले. 4:30 पर्यंत थंयसर कोणायकी मागणें करूंक निर्जीव कुडीचेर दिश्ट घालूंक अवकाश आसा. आनी ताच्या उपरांत 4:30 हांगासर मरणाची रीत घरा करची मागणी थंयसर आमी करतले. त्या उपरांत मीस आनी मरणाची रीत आसतली. देवादीन आमच्या भयणीक IV वेगस तिचे पासत आमी मागया. काकुळदार बाप तिका सासान विशय दिवं दी. तिच्या कुटुंबाच्या संद्यांक प्रत्येक जावन तिचो दादलो तोय प्रायस्त पिडेस्त ताचे पासती आमी प्रत्येक जावन मागया. मगाच्यानो हांव आज प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. ह्या भुरग्यांक आयच्या दिसाक तयाराय करूंक म्हजे सांगाता कुमोक केल्ल्यांक म्हाका आदार दिल्ल्यांक 7 जाणांनी मस्त कुमोक केल्या. आवय बापायची नांवां हांवें सांगलीं. आनी ह्या भुरग्यांक सुरवेर तांची मागणी विचारूंक आनी हेर सरान आयच्या ह्या देवसुतेक तयार करूंक म्हजे सवय वावुरलेलीं आसात. सिस्टर रेनिटा तिणें बऱ्या तरान ह्या भुरग्यांक देवसुतेक अभ्यास कुमसाराक तयाराय आनी हेर तरांनी बऱ्या तरान तिणें कुमोक केल्या. ताचे उपरांत जनेत ताणें सबार दीस सगळो म्हयनो म्हणयत हांवें सांगयत. सगळो एप्रील म्हयनो हांगासर 9 ते 12 सोय 12 पर्यंत हांगासर आसून भुरग्यांक मार्गदर्शन दिलां. मागणी विचारल्यान तांची मागणी सारकी समजून तांकां तिदविल्यान. तशेंच सुमार 3 हप्ते भर इमानी हांगासर आसा. हें भुरगें तांकां येवन दोतोन विचारतलें मागणें शिकयतलें. ताणें सुमार 3-4 हप्ते हांगासर येवन कुमोक केल्या. तशेंच स्वर्णा ताणें थोडे दीस म्हाका दिसता 10-12 दीस सुरविल्ल्या दिसांनी सिस्टरीक येवंक जायनातलें. त्या वेळार ताणें हांगासर येवन म्हाका कुमोक केल्ली आसा. भुरग्यांक मागणी शिकोवंक दोतोन विचारूंक. तशें जाल्यान तांकां सौगांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांकां ताणें केल्ल्या त्या वावुराक सेवेक मेर्सीन माय जेजू क्रिस्त आशिर्वादां घालूं म्हणून म्हाजें मागणें. तांकां एक ल्हानशी उडासाची काणीक ह्या भुरग्यांनी दिजे म्हूण हांव विनंती करतां. ऑजविन आनी प्रिशेल तुका मुखार आपणे हांगासर पयलें सिस्टर रेनिटान हांगासर मुखार येवचें. आनी ह्या भुरग्यांनी हांगा वयऱ्या ऑजविन आनी प्रिशेल जनेत ताणें मुखार येवचें. ताणें मस्त कुमोक केल्ली आसा. स्वर्णा दी तांचे कडेन दी. इमानी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ऑफिसांत हांगासर सेवा दिवचें रिना ताणें मस्त काम केलां. ह्या भुरग्यांक 10 वरार कितें तांकां 10-10:30 तांकां खावंक दिवचें पियोंक दिवचें ती सगळी मांडावळ आनी हेर सबारान तांचे सर्टिफिकेट्स आनी परत तयार करूंक आनी हेर रितीनी ताणें मस्त वावर दिल्लो आसा. रिनाकी देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां निमाणें आशिर्वाद जातेच कोंत आनी बेंतीन आमी आशिर्वाद घालतले हांव. आनी त्या उपरांत हांव आनी पाद्र्या भुरग्यांक कोंत आनी बेंतीन घालता आसतना आवय बापायनी तुमी कुमोक करची. मोगाचेनो आमचे मदें आसा बाप डॉनल्ड लोबो SVD मेळासो. तो ऑजविन आनी ऑनिटाचो तो डॅडीचो कजन न्ही
काजन अंकल आसा न्ही डॅडीचो काजन तो आमचे सगळे आसा पदऱ्या बाकी देव बरें करूं म्हणटा ओरिसांत न्ही पदऱ्याब SVD मेळासो ओरिसांत सेवा दिवन आसा पदऱ्याबाक देव बरें करूं म्हणटना ताचे खातीर आमी प्रत्येक जावन मागया उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्वें आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार ह्या कोंतां बिनतिणेचेर त्रिएक देवाचे आशिर्वाद आमी आतां मागया प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा ही तुजी नेणटीं भुरगीं आज पयले फावटी कुंभाराच्या रुपार तुज्या पुताक तांच्या सोडवणदाराक तांच्या मेस्त्रीक तांच्या बऱ्या गवळ्याक सेवललीं आनी ह्या पवित्र संदर्भार कोंत आनी बेंतेन हे पवित्र वस्तू तांच्या गळ्याक घालूंक ती आयती आसात. ह्या कोंता मुखांत्र तुज्या पुताचे आनी आमच्या सोडवणेचे ते पवित्र मिस्तेर ती नियाळटलीं आनी त्या मुखांत्र जेजूक चड आनी चड लागीं जावंक मरिया बरीच तुजी खुशी करूंक ताणें प्रयत्न करूंक हे कोंत आनी ह्या कोंताचे मणयो गळोवन ते तेर्स म्हणटा आसतना तांकां आदार जावं दी. जेजू क्रिस्ताक तांच्या सोडवणदाराक चड आनी चड लागीं जावं दी. मरिया मायेची देख घेवन मरियाच्या पासलेन ती वाडोवन येवं देता. हांगासर आसले ह्यो बेंतिण्यो आज ती घालता आसतना ही बेंतीन मरिया मायेची नेसण जावन ती नेसोवन दी. मरिया बरीच सदांच अवंकवार आनी पवित्र जावन ताणें वाडोवन येवंक नितळ आनी निर्मळ पवित्र जिणी ताणें जियोंक आनी हे बेंतीन ताणें गेल्ल्या वरवीं कसलेंच वायट विघ्न अनवार पातकाचें खत तांकां दोशीनांतल्या बरी लागीं येनातल्या बरी ते तांकां सांबाळून व्हरून दी. मरी माई तांच्या बोवारी आसून तिच्या पुताक जेजूक तिणें सांबाळलेल्या बरी ह्या भुरग्यांक मरी माई राखून सांबाळून व्हरून दी. तुजो आशिर्वाद ह्या कोंतांचेर आनी ह्या बेंतिणेचेर तशेंच ह्यो ही कोंत आनी बेंतिणे घालच्या ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
काळी राग आमकां सर्वय गाळी माय तूं आमची लाळी आयक माये आमची मागणी माये तूं भोव मोगाळी राग आमकां सर्वय गाळी मोगाळी माये आमचे शेकाये तुका उलो मारता तुका हसिता तुका वर्णिता नमन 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 मरी आमचे परती दोळे आदार तुजो वाटय मोरी भुरग्यांक
on the straight and narrow way for your purposes. I say that I dedicate this Santo Sebas Papa, Santo Sebas Papa,